जिव्या देवाक दिनवासता आमची काळजां मुरगोटा जिव्या देवाक दिनवासता. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुकाय दिवं कृपा दिवं. हे पवित्र मिसाचे भेटेक तुमकां माय मोगाचो येवकार. ह्या आयच्या मीस बर्थडे वाडदिसा सुमयार दिनवासनूच्या मनान जॉन फेर्नांडीसाचें इंतेसांव आनी दुसरें फादर करता तें शेरल डायस हाच्या ओतम्या पासत. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. जेजू म्हणटा, म्हज्या बापाची खुशी कोत्ता तितली म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. मारिया आमचे मायन सदांच देवाची खुशी ओळखून मानून घेतली आनी तेच परी देवाचे थीर भावात धरून आपलें जिवीत ती जियेली. मारिया माय भाशेन आमच्या जिवितान देवाक वयलो जागो दिवंक, ताची खुशी ओळखून आनी मानून घेवंक, देवाचेरूच गोट भावात दवरूंक, ताचे खोशे पोरमणे जिवंक आनी जेजूची भाव भयणां आनी आवय बापूय जांक ह्या मिसा बलिदानान देवाची कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. भयणी बाबानो, आयज कार्मेल दोंगरावेली सायबिणीची आमी समरण करता, परब करता. आनी सुरवातीच्या उतरांनी आमकां उलो मारला, आमी देवाच्या एकवटान जियों, जेजूचीं भाव भयणां कशीं, देवाचीं भुरगीं कशीं जियों. आनी कार्मेल दोंगरावेली सायबीण तेंच करूंक आमकां आपयता. पूण आमी वचूंक जायते फावटी आमी ही वाट दवरूंक ना, चुकल्या आमी देवा लागीं आतां बोगसणें मागुया आनी उपरांत नितळ काळीज मन तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागीवन सदांच सांकवार मरये सगळ्या देवदूतां आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत को, सोमिया काकूत गो, क्रिस्ता काकलूत को, क्रिस्ता काकलूत गो, सोमिया काकलूत को, सोमिया काकूत गो. प्रार्थूया. सर्वेस्परा भोव वर्त्या बापा, आदल्या कोरोरांत कार्मेल दोंगर तुवें प्रवाद्याच्या मुणयारपणान नांवाडलोय आनी नव्या कोरोरांत तुज्या पुताचे माय मारयेचें दर्शनान तुवें तो पवित्र केलोय. ह्या आवयच्या आदारान जेजूक एकवटूंक दिसान दीस अदीक पवित्रतायेच्या दोंगरार चडूंक वचूंक आमकां फावो कोर.
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक Amen. जकार्यास प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. सियोनाचे दुवे गायन कोर आनी खुशाल जा. हो पडे हांव येतां, तुजें मोदें तिकाण करूंक येता. असो उलयता तो सोरेस्पोर. त्या दिसा खूब राष्ट्रां सोरेस्पोराक एकवटतलीं. तीं ताजी पोरजा जातलीं. पूण तो तुमचे मोदें तिकाण करून रावतलो आनी दोलबाराच्या सोरेस्पोरान म्हाका तुजेशी धाडला म्हूण तूं वळखतली. पवित्र देसान आपलें दायज कशें सोरेस्पोर जुडाक सांबाळटलो आनी नव्यान जेरुजालेम आपलें खाशाचें करून घेतलो. आख्खें मनशाकूड सोरेस्पोरा मुखार ओगी रावूं, कित्याक तो आपल्या पवित्र ठिकाणांतून उठून येता. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जातलो. म्हजो आत्मो सोरेस्पोराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगुडटा. सगळीं म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोन्नीचेर दीस घाली. सगल्यो पिडका म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोल बरिश्टान म्हाका केल्लीं ओजापां पवित्र, ओचीत, सदां ओचीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. आपली भोक्ती करतल्या थंय आमचो देव पिडगे पिडगेन काकलूत दया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सोरेस्पोर काळजान मनान गोर धरतल्यांक धांवडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. पदवेदारांक सोदरेवेले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. भुकेलोल्यांक दादोस करता देण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून पोरतिता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाळ मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बालगिता. अब्राहमाक आनी ताजे दुपुतांक दिल्लें उतर विस्वासी देव सांबाळटा. तुमचो जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सोवें मुरगोडटा. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Hallelujah, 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 सदैव आंकवार मारिया. देवाचें उतर ती सांबाळटाली आनी आपल्या काळजान तें नियाळटाली. Hallelujah, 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 hallelujah. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Moimat ka somia.
जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच ताची आवय आनी भाव भयण पावून सोरलीं आनी भायर उबी रावून ताचे कडेन उलोवंक सोदतालीं. पूण आपणाक ही खबर दितल्या लागीं उलोवन जेजून अशें म्हळें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण? आनी आपल्या शिसांक हात दाखोवन म्हळें, ही आसात म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयणी. कोणूय स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, ती म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, सायबिणीक आमी तरेकवार नांवांनी उलो मारता आनी तिची मजत मागता, कित्याक आमचे तरेकवार गरजांनी ती आमकां पावता तें मनान दवरून आमी तिका त्या त्या नांवान उलो करता. पूण तीच सायबीण माय ती जेजूची आवय, आमची सुर्गींची माय. आयज कार्मेल दोंगरावयली सायबीण म्हूण आमी तिका पाचारता. आदल्या कोरोरांत आनीक नव्या कोरोरांत ह्या कार्मेल दोंगराची आमकां खबर मेळटा. आदल्या कोरोरांत आमी जाणाव एलिजा प्रवादी कार्मेल दोंगरार लोकांक एकठांय करून लोकांचो भावार्थ उसरता. बाल ह्या देवाक बसतले, ह्या कुड्ड्या देवाक बसतल्या प्रवाद्यांक आनी आपूण खऱ्या देवाचो प्रवादी, तांचे मदें एक चॅलेंज कशें करून कोण खरो देव, कोण बसता तो खरो देव आनी कोणाचेर भावार्थ दवरूंक जाय तें इस्रायल पोरचेक स्पश्ट करता. ती खबर आमी आदल्या कोरोरांत आयकल्या. आनी नव्या कोरोरांत होच दोंगोर जेन्ना कांय भाव एकठांय जावन कार्मेलीत ब्रादर्स म्हणटात तेन्ना ते एकठांय जावन थंयसर मागणें करून सारतात तेन्ना, जिवीत सारतात तेन्ना तांकां ह्या दोंगरार सायबीण मांयचें दर्शन फावो जाता. आनी सायबीण मांयच्या दर्शनान ओदीक तो दोंगर पवित्रतायेन भरलेलो म्हूण ताणें त्या दोंगरार रावन दोंगरार जिवीत सारून आपलें मोठाचें जिवीत, यादनिकी कार्मेली जिवीत ते जियेताले. तेन्ना 13व्या शेंकड्यान तांकां थंयसर धुमाळो दिवंक लागले, इन्वेडर्स तांकां जिवेशी मारूंक लागले. तेन्ना ते युरोपाक पळून गेले थोडे जाण. आनी तांचो सोर्व वडील परंपरा सांगता त्या प्रमाणें सायमन स्टॉक सायबीण मांय लागीं विनंती करून मागूंक लागलो, आमकां ह्या संकश्टांतले वाटाय म्हूण, आमचे संस्थीक पाव म्हूण. आनीक सायबीण मांयन ताका भासावणी केली, आपूण तुमकां आदार कोत्तलें म्हूण. आनीक ताका एक बेतीन दिलें अशें ही परंपरा आमकां सांगता. बेतीन सदांच घालून ताचें देवस्वांव करून म्हजें प्रोटेक्शन तुमकां आसतलें, हांव तुमकां सांबाळटलीं, देवा लागीं विनंती करतलीं तुमचे पासत. आनी आयज पासून सायबीण मांय तांचेच पासत न्हय पूण सगळें आमा पासत विनंती करता. म्हणटच हें सगळें पळयल्या उपरांत आमी एक कार्मेल दोंगरावेली सायबिणीचे कसले गूण आयज देख घेवंक आनी आपणावंक सोदता. वो सायबीण मांय आमकां आपल्या कसल्या गुणांची ओदीक देख घेवंक आपयता. पयले सुवातेर आमचो भावार्थ न्हू सोरूं. आमचो भावार्थ जरी तर शेळो मोडो जाला जाल्यार सायबीण मांय आयज आमकां उलो मारता, आपणा भाशेन तुमी भावार्थ दिसायात. टोटल सरेंडर टू गॉड, कंप्लीट फेथ इन गॉड, मातशे पासून दुबाव ना. देवाचेर इतलो तिचो भावार्थ, तितलो आमचोय देवाचेर भावार्थ आसचो हो ताचो तिचो आयच्या दिसा आमकां उलो. आमचो भावार्थ घोट करूंक ती आमकां आपयता.
दुसरे सुवातेर सायबीण माय आमकां उलो मारता आपणा भाशेन पवित्र जायात. जशे परी त्या दोंगरार कार्मेल दोंगरार कोण तुमी होली लँडान गेल्यात जाल्यार त्या कार्मेल दोंगरार पावतलींच. आमी थंयसर मीस पासून भेटयता ग्रूप येतात ते. कार्मेल दोंगरार पवित्रपण दोंगराक लागून पवित्रपण न्हय, पूण देव त्या दोंगराक पवित्रपण पाठयता. कित्याक सायबीण माय देवा लागीं विनंती करता, जंय त्या दोंगरार येवन मागणें करताले तांकां पवित्र कर म्हूण. जंय त्या दोंगरार येवन आपलें जिवीत सारताले कार्मेली ब्रादर्स, तांकां पवित्रतायेन वाडूंक आदार दी म्हूण. आमी आयज ह्या कार्मेल दोंगरार आसा. तो फिजिकल कार्मेल दोंगर हिस्टॉरिकली, पूण जंय जंय पवित्रपण आसा, जंय जंय सायबीण माय आमी उलो मारता आमकां पवित्रपणान वाडूंक दी म्हूण, तोच कार्मेल दोंगर आमचो. तेन्ना आयज आमी ह्या कार्मेल दोंगरार कशें आसा सायबीण मायच्या हांगासर उजीर, तेन्ना आयज सायबीण माय आमकां हेंच होच उलो मारता, तुमी पवित्रपणान वाडात. सायबीण माय आख्या आपल्या जिवितांत पवित्रपणान वाडली. शी इज द बेस्ट एग्जाम्पल ऑफ होलिनेस. देखूनच देवान तिका म्हळें कुरपेन, आख्खीच कुरपेन बोललोली तूं म्हूण. तर भयणी बाबांनो, हें पवित्रपणान वाडटेलें जाल्यार आमी जेजूच्या उतरांचे पोरमाणे जिवंक जाय. जेजूच्यो पाटलावदार आमी जावंक जाय. जेजून आमकां पवित्रपणाची वाट दाखयल्या, ती वाट आमी धरूंक जाय. सायबीण माय जिविताची वाट न्हय. सायबीण माय पवित्र आपणा वरवीं पवित्र करना आमकां, पूण कितें करता, जें वाट सोत आनी जिवीत कोण, जेजू तिचो पूत, आमकां ती ताका दाखयता. तो पवित्रपणाची वाट, तो पवित्र, ताचे भाशेन हांव पवित्र जाल्यां, तुमी पवित्र जायात. हांव तुमकां हाताक धरून व्हरतां, वाट दाखयतां. जेजूची वाट ती, जेजूचें पवित्रपण तें, जेजूचें सोत आनी जेजूचें जिवीत ती आमकां पाठोवन दिवंक सोदता. तिसरे सुवातेर सायबीण माय आमकां प्रोटेक्शन दिता. जशे परी सायबीण मायन त्या कार्मेल दोंगरार जियेतल्या भावांक प्रोटेक्शन दिलें, तांच्या वडिलांक बासायलें आपूण तुमची संस्था प्रोटेक्ट करतली म्हूण, आनी तशेंच केलें. आयज आमी तिका उलो मारता. हें बेतीन आमच्या गोळ्यान घालता तेन्ना इज ए सायन ऑफ मदर मेरीज प्रोटेक्शन एंड प्रेजन्स. ती आमकां देवा लागीं मागोन प्रोटेक्ट करता. कसलेय संकश्टांतले उदीक करून देंवचाराच्या चोपक्यांतले आमकां निबारता. हें बेतीन आमच्या गोळ्यान दिश्टी पडत जाल्यार देंवचाराक बरें दिसना. देंवचार आमकां एटॅक करूंक सोदिना, भियेता. कित्याक सायबीण मायचें प्रेजन्स थंयसर आसा, आनी सायबीण माय देवा लागीं दीस रात विनंती करता आमचे पासो. ही बेतीन आमी घालतले हांव तेन्ना आमकां न्हय फकत सायबीण मायच्या आंगोस्त्राचें, सायबीण मायचें प्रेजन्स आमच्या कुडीचेर, आमच्या ओतम्याचेर आसा हाचेंच आमकां उगडास येतलो, पूण आमकां उगडास हाडटा आमच्या बावतिस्मा दिसा आमकां धवी न्हेसोवन घालून सांगलेलें, तूं क्रिस्ताक न्हेसलाय, यू हॅव पूट ऑन क्रायस्ट. आनी ही भायली खुणां तुजे भितरले वडविकेची पवित्रपणाची, धवे जिवीत तुका, नवें जिवीत तुका दिलां पळय ताची, ही खुणां तुवें स्वर्गार पावो पासून सांबाळूंक जाय. आनी ही भितरली खुणां, पवित्रपणाची खुणां, धवी न्हेसण्याची भितरली खुणां स्वर्गार पावो पासून आमकां कोण आदार करता सांबाळूंक? सायबीण माय. हें बेतीन जावन आसा एक खुणां तिची. तर भयणी बाबांनो, जेन्ना हे भाशेन ही परब, हे मनान आमी ही परब समोर ओपता तेन्ना आमी सायबीण मायचे भाशेन देवाची खोरी, जेजूची खोरी पाटलावदार जाता, खोरी देवाचीं भुरगीं जाता, आनी सायबीण माय खुशाल जाता. कित्याक देवाक महिमा मेळ्ळी, आमी पवित्र जालीं म्हूण. देवाक महिमा मेळ्ळी, आमी देंवचाराच्या चोपक्यांतलीं सुटलीं आनीक आमी जेजूचीच जाल्या म्हूण. देवाक महिमा मेळ्ळी, आमचो बावाट गोठ जालो म्हूण सायबीण मायक मान मेळ्ळो. तर हें मनान दवरून सायबीण मायची मसत आमी ह्या मिसांत आमकां मागतना ही जेजूची शिकवण आमकां जिवंक आदार दी म्हूण मागुया.
आता आमी उबी रावया. आनी ह्या बेतिनाचेर पयलो आशिर्वाद मागूय घालुया. उपरांत आमचे बावडतेची मागणी आमी करतले. भयणी बाबांनो, देव आमचे थंय आपली वर्ती काकलूत दाखोवच्याक ल्हान आनी साद्यो खुणां वापरता. तेच परी मनीस साद्या कोरण्यांनी आपलें उपकारी मन देवाक उगडटा आनी ताचे सेवा करची खुशी आनी आपणें पवित्र स्नानांत केल्ल्या समर्पणाक जिवीत बोर विस्वाशी रावूंक केल्लो निच्यो परगट करता. ही बेतिनां पवित्र सभेन मान्यताय दिल्ली आमी घालूंक सायबीण मांयच्या आंगवस्त्राची खुणां कशी. हे बेतीन तेच धर्मीक सभेच्या मोना प्रमाणे जिवची खेरीत खुशी दाखयता. आंकवार मोरेचे मजतीन पवित्र स्नानांत क्रिस्ताक न्हेसचो निच्यो केल्लो ही खुणां नवसरता. लग्नाची न्हेसण घालून सर्गींच्या माय देसांत आमी पावसोर पवित्र रित्वेच्या मानाक क्रिस्ता सारकी आमी जाल्ली तिका जाय. हे मनान दवरून आमी आतां ह्या बेतिनांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. प्रार्थुया. देवा, तूं पवित्रतायेचो ओरोम आनी शेवट उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं नव्यान जल्मल्ल्यांक क्रिस्ती जिणेची भोर्तेक आनी मोगाचे सुपूर्णायेक तूं आपयताय. भाग्यवंत आंकवार मरेच्या मानाक ही बेतिनां भोगतीन घेतल्या सेवकांचेर आनी ह्या बेतिनांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल, आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. अशें ती तुज्या पुता क्रिस्ता सारकीं जावच्याक आनीक हे जिणेची वाट चलून शेवटाक पावतोच देवा मातेच्या आंकवारींच्या सासायेन तुज्या घरान भितर सरूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां आमची मागणी आमी देवाक उबारुया. आमच्या पाप साहेबाक, बिस्म साहेबाक, पाद्रींक आनी हेर म्हत्वाशांक देवाच्या मोळ्यांत वावुरतना आपल्या आताकाल आसलोले पोरचेक खरें आनी सर्गीचे दिशेन मार्गदर्शन करूंक भरपूर जाणवाय आनी शाणेपण दी म्हूण बापा लागीं मागुया. तुज्या भुरग्यांची मागणी दोयाळ बाबा, ही मागणी आमी जूण एकली जावन आसात पवित्र सोबेचे जिवे फातर. पवित्र सभा गोट मजबूत राखूंक आमचे जिविताचे देखीन दुसऱ्यांकूय देवाच्या मोगाक ओडून हाडूंक आमकां सगळ्यांक दैवीक कृपेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी दोयाळ बाबा, ही मागणी. आयज आमी कार्मेल सायबिणीची परब समोरमतांव. तिची देख घेवन ल्हानविकाय, खालतिकाय, दुसऱ्यांचो हुस्को, दुलोबाय असले तिचे बरे गूण आमी आमचे करूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी दोयाळ बाबा, ही
थोडी बोर ओगीच रावून आमच्यो खासगी गरजो सायबीण मांयचे मजतीन हे वेळार बापा मुखार दवरुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. दयाळ बाबा, ही मागणी ऐक. बापा मोगळा, सायबीण मांयच्या देण्या खातीर आमी तुका आर्गां दितना सायबीण माय आमचे भाशेन एक मनीस तरी तिने जेजूचो खोरेपणी पाटलाव केलो तसोच आमकांय जेजूचो पाटलाव करूंक आदार दी म्हूण आमी मागता. सायबीण मांयची देख घेवन आनी तिच्या आसऱ्या खाल आमी सगळीं आमचीं भुरगीं, आमचीं तरणाटीं आनी सगळ्यांक आमकां ह्या वायटा विघ्नांतली देंवचाराच्या चोप्यांतलीं वाटावन बरे वाटेन चलोवंक आदार दी. आमचे फिरगोजेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आयज वाडदीस समोर ओंपतात तांचेरूय जॉन आमचो भाव आनी दुसरीं आमचे भाव भयणां तांकां सगळ्यांक तुज्या आशिर्वादान भर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. दाना तोयरे वेळार आमी गीत गावया. रुपें भांगार मागिनाय गायनाचो अंग C30. म्हज्या भयणी बाबांनो, हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयक आयच्या दिसा खिरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोसान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोगतीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मांयचे विणवणेन तुज्या दैवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं, तुमचे सोवें आसूं. आमची काळसां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोव मान फावो आसलोली निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमच्याय ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Puvir, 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 Dolbaranco sorvesportu,
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोर घोटुया. सुमया जेजू आमी उंडो करता आनी एका शितले पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुजें मरण पोर करता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापाक, फिलिप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवन जुजे तिचो पोती, बागीवन दोरमदुतां आनी सोर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बाप्पा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासनान. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
सो जियेत्यान रासवट चलयताय सासणाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. ई देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयलोली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवंत आंकवार मारेचो उगडास करून सुर्गीचें जिवीत दितोल्या जेवणान आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. तुमकां सगळ्यांक फादराच्या नांवान म्हज्या नांवान कार्मेल दोंगरावेली सायबीण हिची परब सायबिणीची परब तुमकां बेसांवांनी बोललेली आवडटा. सायबीण मायचें प्रोटेक्शन तुमकां, सायबीण मायची विनवंती तुमचे पासत तुमचो भावार्थ गोड जावंक, तुमकां पवित्रपणान वाडूंक आदार दिवंक, खरेपणी जेजूचो पाटलाव करून जिवंक एका दिसा हो सुर्गींचो इनाम जो सायबीण मायन सोडला तो आमकांय फावो जावंक आमी मागता. ही परब आयज हांगा जावंक जायत्यांनी आदार केला. आमचे लिटर्जिकल एनिमेटर्स, लिटर्जिकल कमिटी आनी दुसरी आमची फिरगोसकारां कालच्या दिसाक येवन सगळी साफाई करून सगळे मांडावळ बरे भाशेन करूंक आदार दिल्ल्यांक सगळ्यांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे दोगूय साक्रिस्तांव लुईस आनी मारियो तांणी आदार केल्ल्याक तांकांय दिनवासता. ही बेतिना आमकां सुजन आनी जॉन तांणी दिल्या, ती मागीर तुमी व्हरूं येता व्हरपाची आनी घालात. सायबीण मायचें प्रोटेक्शन अश्युअर्ड विस्वासान सायबीण मायचे लागीं मागता तें बेतीन घालून बेतीन एक मिरेकल कोत्ता म्हणूनय, पूण सायबीण माय देवा लागीं मागोन मिरेकल कोत्ता आमकां आमच्या जिवितान. आनी ही सायबीण मायची आसण्याची प्रेजन्साची खुणां आसतली. आतां मिसाक थावन वयता आसतना केक आनी इल्लीशी चाय तयार केल्या आमचे लिटर्जिकल एनिमेटर्स आनी तांकां तुमी ती घेवची. जॉन आमच्या भावाक, जॉन हॅपी बर्थडे, गॉड ब्लेस यू. आतां आमी निमाणो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोबें आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणें. सर्व पदवीदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुज्या आख्खे रचणेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टावतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता. तें तूं कोनवाळायेन आयकून घे. ह्या अचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पदवेन ती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदावतल्यांक बेगीनच पेकय आनी तांच्या गोरच्यांक फावो तें बळ दिवन हे परिस्थितींत ताणें बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उसवाडान भर. वयसांक, नर्सींक आनी हेर जीं ह्या पिडेवंतांची सेवा करतात तांकां तूं हे पिडेंतली राख आनीक सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेचे बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उसवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन.